जीवे सुरिशी माकापो जीवे सुरी तान बागो जीवे सुरिशी रावोग निर्मी माकापो तान बागो वावोग निर्मी दुनिया तुझी सुरीशी हमें आयला तानेली तुझे सुरीशी आयला तुझे सुरिल्ले पिऊन आम्ही कुशाल जाऊं सुद्धा Book of Psalm Psalm 42 verse 1 जशी मेरू वावत्या झरीच्या उदकाक ताणेला तसो मोसो आत्मो तुका मोशे देवा ताणेला भुकेला ही म्हजी थान कोणाच्यानूच भागूंक जायना ही म्हजी थान कोणाच्यानूच भागूंक जावचें ना देखून तुजे झरींतले तुज्या काळजांतले जिवे उदक पिवूंक हो बरो आसा Gesù montaie stasning civi autocadita manuntunge patkacidu doruntuhi Imosiku rogot piye Jesu montaye sasning chivi aun tu kadita manuntuge
많은 등에 밭같이도 너른 뜨에 이머시꿀 로봇 비에 지베 서리시 마카포 지베 서리 단바고 지베 서리시 रावों निर्मी माकापोय तान बागोय वावों निर्मी जिसु montage Ovitatmo Autukadita Manuntunge Saratito Sotusto Shikoitolo Urbaditlo जिसु मुंटागे पवित्र आत्मा आऊं तुका देता मानुंतुगे शारतितो सतुस्तो Sikoitolo Kurbaditlo मन शांत कर देव आमचे बरोबर आसा देव आमच्या संगताक आसा देव आमच्यान आसा
Praise the Lord. Hallelujah. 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 भावनो आनी भयणो, जायते वस्तू आमी जाणात, जायते वस्तू आमी नको. जाणा ते वस्तू खातीर देवाक आर्गां दिवं म्हणुया. हालेलुया. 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 जायते वस्तू आमी नको, त्यो आमकां शिकय म्हूण देवाक उलो करूं म्हणुया. हालेलुया. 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 पण बाबरीनो, पयशे म्हणल्यार जी कोण पयशे पयल्यात, पयशांचो वालोर जाणात, ती कोणा फाटल्यान धांवतली? पयशा फाटल्यान. ताणें पयशे म्हणल्यार केन्ना पळोवंक ना, तांचो वालोर नको, ती पयशा फाटल्यान धांवतली ना. पूण जाणें पयशे पयल्यात, पयशांचो वालोर जाणात, ती पयशा फाटल्यान धांवतली. पण न्हू, कांय दिसांनी इलेक्शन जातली. कितें जातली? इलेक्शन. आनी सगळे समाज सेवक, सोशियल वर्कर म्हणटे भायर सरतात. कोण भायर सरतात? सोशियल वर्कर. हांव सोशियल वर्कर, तो सोशियल वर्कर. कॉम्पिटिशन, सगळे सोशियल वर्कर. म्हाका हो वावर करूंक जाय, म्हाका हे लोकां खातीर तें करूंक जाय. बरी गजाल. पूण जांकां पॉलिटिक्स म्हणटा पावर कितें जाणा, ते केन्ना तो पावर सोडचे नात. ते सोशियल वर्क बरें आहा, पूण तो पॉलिटिकली पावर म्हणटाय तो राजकारणाची पदवी ही पळ कोणें पयल्या ते केन्नाच ती कदेल ते मेले जाल्यार खूब काडटा, पूण कदेल जिवीत सोडपाक तयार आहात. ते जिवीत सोडपाक, पूण कदेल सोडपाना. कित्याक ते जाणा ती कदेलीचो वालोर, ते कदेलीची पदवी जाणात. कोण? जे बसल्यात ते. पण बाबा न्हू, आमच्या जिवितान जायते वस्तू आमी नको. तांतली एक म्हणल्यार देवाची उतर म्हणल्यार कितें तें नको. जाय जाणांनी त्या दिसाचें मागणें करून जायती अनुभवला देवाची काकूट. पूण जाय जाणांनी देवाची उतराची पदवी नको. आनी जाणा जाल्ले जाल्यार न्हू, हें पुस्तक, जिविताचें पुस्तक केन्नाच जाणचें नासलें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. ह्या देवाच्या उतराची पदवी कितें ती जाणा आसली जाल्यार आमी केन्नाच देवाचें उतर सोडची नासली. तशें केन्ना तुमी आयकलां बाबा तांकां चड पयशे जाले आनी ताणें काडल्यात आनी डस्टबिनान घातल्यात? हें केन्ना आयकलां तुमी? हां? ना, कोणेंच घालूंक ना. कोणेंच ना. पण तेंगे भांगार चड जालां आनी रस्त्यार उडयलां. रस्त्यार सगळी गार्बेज उडयता तशें करून भांगार उडयलां. केन्ना आयकलां? आनी उडयलें जाल्यार कितें म्हणटलीं? पीस जालें आसता म्हणटलीं. पीस जालें आसता म्हणचें नाय, ती पीस जाल्यार बरी जालीं. आम कोळना आसतना हाडया आनी आमगे दवरया. पूण बाबडे न्हू, देवा उतर बी आमच्या जिवितांत ताचो वालोर आमी पयलो ना. वालोर आमी पयलो ना, अनुभवलो ना. कित्याक? देवाचें उतर, देवाचें उतर म्हणल्यार एक पदवी आसा तितून. पयशे आसात ते कोण चोरून व्हरोंक शकता. आतां आमचे MLA मिनिस्टर आहा ते कोण जाणा येते एका निवडून येतले वो कोण जाणा. ती तुजे कोदेर आनी कोण व्हरोंक शकता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. हालेलुया.
देवा उतराची पदवी ती कोण व्हरोंक शिकोना. देवाची उतर म्हणल्यार एक पदवी. पळयात पदवी सोगतें करात. रोमकारांक कितें दिसतालें? दान दौलत गिरेसाय एकठांय करप म्हणल्यार व्हडली पदवी. कितें एकठांय केलें जाल्यार दान दौलत मान सन्मान शिकप ह्यो व्हडल्यो व्हडल्यो पदव्यो. बायबल म्हणल्यार काय न्हू. देवा उतर म्हणल्यार कांयच. कोणाक वेळ आसा तें आयकूंक? पूण देवा तेका लागून बागीवन पावलू हे रोमकारांक बरोवन सांगता. रोमन चॅप्टर 1 verse 16. शुभ मानाचो देवाच्या उतराचे म्हजो खोल भावार्थ आसा. हांव विश्वास दवरता केजेर देवाच्या उतराचेर. मागीर जे कोण ताचे भावार्थ दवरतात तांच्या जिवितान देवाची उतर ही एक शक्ती. तूं वखद घेता तूं बरो जाता. तूं वचकूच जाल्लो बरो जेवता विटामीन घेता तिजान बिजान खाता आनी तूं कितें जाता? ते भाशेन देवाची उतर वाचता हांव, नियाळटा हांव, मनान घडयता हांव तेन्ना आमचे भितर एक शक्ती मेळटा. हालेलुया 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 हालेलुया. कोणाक ही देवाची शक्ती? पयली जुदेवांक देवाचें उतर पयलें कोणाक मेळ्ळें? जुदेवांक मेळ्ळें. जुदेवांक देवान देवाचें उतर पयलें दिलें आनी मागीर ग्रीकांकूय. ग्रीक म्हणटा कोण? आयज आमी ग्रीक म्हणल्यार आमी जुदेव न्हू. ग्रीक म्हणल्यार दुसरे जुदेव न्हूय तांकां ग्रीक देशांतले दुसरे देशांतले. आयजूय हें देवाचें उतर आमकां मेळटा. हालेलुया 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 हालेलुया. मुखार देवा उतर वाचता हांव तितली आमी कितें जाता? नितळ जाता. खंयचीं जाय जाणां वाचूंक नको. पडरी जेम पडना एक पिल्ल घे. खंयचें? देवाचें. एक देवा उतर म्हणत राव. रातभर म्हणल्यार रातभर जेम पडना. रातभर म्हणत राव. जेम जाली. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. थोडे म्हणटा थोड्यान हो बूक दवरला घरा कडेन बेश्टो हो बूक दवरला. थोड्यांनी ताका पुसलो लेकून ना. जायत पडा उडगास करता. आनी एक दिसा अशी म्हाका एका कडेन एका कॉपेलान शर्माव करूंक म्हूण व्हेलो. आनी कॉपेलान शर्मा करूंक गेल्लो. हांवें म्हणलें तो जो पळय थिंगा बूक आसलो तो सांडलो खंयच्यान तो धूंय दवरलो मेळो ना जालो. म्हणटकच हांवें तांकां सांगलें मातशें कोणागेर वचात आनी बायबल हाडात. कितें हाडात? बायबल हाडात. कित्याक वाचपाचो बूक आसलो तो खंय तो दवरलो तो मेळ्ळो ना. कोण गेलो आनी एक बायबल हाडलो. आनी बायबल हाडल्या उपरांत उक्तो केलो जाल्यार सगळें बायबलान कितें पडलें? कितें पडलें? पयलें पडलें मडकाच्यो स्लिप्यो.
पण मेन कल्याण हांव नको कोण मल्ल्याण म्हणून सगळे मडक्याच्यो स्लिपी पडल्यो आनी लो दिसूंक लागली वचून तशी घातल्यो आनी तशी वाचले. आनी मागीर कोणाक हांवें विचारलें, आरे बाबा बायबलान मडक्याचे बी स्लिपी घालपाची गूट कितें म्हाका बरें सजमलें ना. आमकां हें थियोलॉजी बी कांय सजमली ना शिकोवन. कोण मातशें सांगचें ना फादर मडक्याची स्लिपी बायबलान घातल्या न्हू दिसा मडको लागता. हांवें म्हणलें तें देवाचें एक उतर तुज्या काळजान घातलेलें न्हू तुका जिवीत लागता आसलें. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. ह्या देवाच्या उतरान एक सोक्ती आसा. कितें आसा? सोक्ती आसा, बळ आसा. उक्तें करात उत्पत्तीचें पुस्तक Book of Genesis chapter 1 verse 18. One verse 14 पयात. देवान म्हणलें, कितें म्हणलें देवान? मायक घे. देवान म्हळें दिसा आनी राती मदें अंतर घालूंक अंतराळार उजवाडेच्यो ड्युट्यो जावं त्यो ड्युट्यो काळ उपकारो. म्हाका सांग चंद्रीम सुर्या कोणें रुसलो? देवान रुसलो. पूण सुर्या दिसाचो कितें येता? दिसाचो तेका लागून दीस जाता. रातचो काळोख. कितें सुर्या उजवाड दिना म्हळ्यार कितें जाता? काळोख जाता. पूण उजवाड कोण दिता? काळोख जाता तेन्ना थोडे दीस चंद्रीम. पूण देव हे सुर्याक सांगता उजवाड जा आनी उजवाड जाता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. तुज्या आनी आमच्या जिवितान हे देवाच्या उतराक पदवी आसा म्हणून आसूर. घरान सगळो काळोख पडला. सगळेच वाट्यांनी दुखाची ल्हारां. कितें जाता? दुखाची ल्हारां. सगळो काळोखूच जिवितान. सगळें निराशेपणूच. देवाक सांग कितें जा म्हूण आनी देव कितें करतलो? हालेलुया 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 हालेलुया. फकत तितलेंच न्हय, देवा उतर हें सैम लेगून आयकता. कोण आयकता? सैम. देवान रोसल्यात त्यो वस्तू देवाचें उतर हालेलुया हालेलुया हालेलुया. कित्याक देव रोसणार. देवान आपल्या उतरान संवसार रोसला आनी ताका लागून दोंगर देवाचें उतर आयकतात. सुकणीं देवाचें उतर आयकता. दर्या, उदक, उजो, वारें, वादळ हें बी देवाचें उतर आयकतात. प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. Matthew chapter 8 verse 26. मातेवाचें शुभवर्तमान 8वा विसर वडी 26. कोणें कोणाक म्हणलें?
तुम्ही इतले बिजूड कित्याक? इतलो हलको भावार्थ तुमचो मागीर जेजू कोणा कडेन उलयता? वाऱ्या कडेन उलयता. जेजू दर्या कडेन उलयता. जेजू नुस्त्या कडेन उलयता. झाडां कडेन उलयता. चंद्रिमा कडेन उलयता. मळबा कडेन जेजू उलयता. कित्याक उलयता? तो देव आनी तो रचणार कोणाचो? कोणाचो? हे सगळे रचनेचो. भुरगीं आपल्या आवय कडेन उलयतात. आवय बापूय भुरग्यां कडेन उलयता. जेजू ह्या वाऱ्या वादळा कडेन दर्या कडेन उलोवन कितें म्हणटा आयकात. Verse 26. वाऱ्याक सांगलें कितें? राव, शांत राव, बंद कर. आनी वारें बंद जाता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. देव जिव्या कडेन उलयता. कोणा कडेन उलयता? जिव्या कडेन उलयता. आनी तो देव मेल्ल्या कडेन बी जाय बट आवय बाबी भुरग्यां उलो करतात. पूण भुरग्यांक आयकूंक येना. थोडी आयकूंक येयल्यार आयकोन नासले भशेन कोत्ता. तशी मनशाची गोत. जाय वेळ देव आमकां आपयता. देव आमचे लागीं उलयता. थोडे पाटी आमी वय म्हणटा. थोडे पाटी ना म्हणटा. थोडे पाटी आयकोन नासल्या भशेन कोत्ता. थोडे पाटी हे संवसारी सगळ्या राटा वळेनी देवाचो ताळो आमकां आयकूंक येना. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. बाबा पळयात. John chapter 11 verse 43. जोहांची शुभवर्तमान 11वा आविसूर वडी 40 आनी 3. लाजार भायर सरून खंय गेल्लो? खंय आसलो लाजार? मेल्लो. जाय चडपण हांव आयकता. थोडे फाटी म्हणटात फादर तेका भायर काड, तेका पुरोय नाका. पावड न्हू. लाजराक पुरलो पूण ह्या मोन्ना कडेन जेजू उलो करता. मेल्ल्या मोड्याक जेजू उलो करता. आनी कितें म्हणटा? लाजार भायर सर. लाजार भायर सरपाक जीव आसा? लाजाराक बांदून दवरला. लाजार कितें करता? भायर सरता. प्रेज द लॉर्ड. पळयात सकयल वाचत. मेल्लो तो भायर आयलो. देवाची उतर मेल्ल्या मनशांक जिवाळ करता. जाय जाणां वाचिना. देवाचें उतर मेल्ल्या मनशाक कितें करता? जिवाळ करता, जिवन करता. देखून बाबा न्हू मिसाक बी येता तेन्ना एक तरी उतर वर. एक तरी देवाचें उतर काना मनान घाल. कित्याक तूं जिवाळ जाता. जाणा तुमी हो ऑक्सिजन म्हणटा प्राण वायू स्वास म्हणटा आमी. तो मनशाक कितें करता? जिवाळ करता. हो प्राण वायू तर ना, हो श्वास जर आमी घेना जाल्यार आमी मरत आनी मरत आनी मरत वेतले. म्हणटरी हो प्राण वायू
वो ऑक्सिजन पडे म्हणटा तो मनशाक जिवाड कोत्ता तशी देवाचें उतर ते आयकतल्यांक वाचतल्यांक नियाळटल्यांक जिवन करता हालेलुया दोनी हात भरून हालेलुया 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 देखून तुझ्या मनात जाय ते नाका जाल्ले चिंतना येतात देवा उतर नियाळ कर ऑक्सिजन देवला टेन्शनाचो भार चडला भिरांत आनी भिरांत देवा उतराची नियाळ कर देवा उतराचेर नियाळ कर जाय जाणां झगडटात ते वेळार खंयचें एक देवा उतर तुका लागता तें घे तुका लागता तें घे देवा उतर आमकां पेकोणी हाडटा देवाचें उतर आमकां व्हडल्यान देवाचें उतर आमकां पेकोवणी हाडटा देवाचें उतर म्हाका पेकोवणी दोन भाशेन पेकोवणी एक कुडीची दुसरी आत्म्याची तिसरी मनाची चवथी भावनाची देवाचें उतर आमकां पेकोवणी हाडटा आनी आमकां सुटका दिता मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 8 मातेवाची शुभवर्तमान 5वो आवेसूर वडी 8 पेज नंबर 1928 ना जुवांची शुभवर्तमान जॉन जुवांची शुभवर्तमान 5वो आवेसूर वडी 8 पेज नंबर 1928 कितें म्हणलें अरे उठ आनी तुजी आतरून घे कितलीं वर्सां जालीं आतरून घे हिंगा हा कितलीं वर्सां जालीं आतरून घेवन आहा तो थिंगा 30 आनीक 38 30 आनी 8 वर्सां जालीं कितें घेवन आसा आतरून घेवन थिंगा आसा जेजूस जल्म ना तेच्या पयलीं सान आहा तो वखद करूंक ना वखद करूंक ना दिसता तुमकां दोतोरी वसोंक ना गेल्लो पूण कांय बऱ्याक पडलें ना देखून 30 आनी 8 वर्सां वो बेतसैदा थोडी सुशी पडो नासलो थोडी सुशी हांवें गेल्लो थोडीन जंय हो मनीस 30 आनी 8 वर्सां पडे आहलो ती थोडी आहा थिंगा ती थोडी सुशी हांव गेल्लो ते थोड्या सुशी थोडे म्हणटा आमगे कोंकणी भाशेन बांदलेले आहा ते आयज ते काळार थोड्यान उदक आसतालें उदक व्हांवतालें आनी देवाचो आत्मो ह्या उदका वयर वचतालो आनी उदक कितें करतालो हालयतालो आनीक जो कोण पयले ते उदक हालता तेन्ना ते तोडेन भितर सरतात ते बरे जाताले आनी घरा येताले एक फावट उदक बंद जालें मागीर कोण घरा बरो आतां हो बरो जावपाक कितलीं वर्सां जालीं रावता 30 आनीक 8 वीट आयली आसतली जिविताची दिसना तुमकां 30 आनी 8 वर्सां ह्या जाग्यार पडून आहा तो वीट आयली आसतली कित्याक म्हूण हांव जियेता ह्या संवसारान कोण आसा म्हजो कित्याक दवरला तुवें म्हाका म्हणलें ना दिसता तुमकां
आमची मातशें कितें येयलें आमी पीर वता खंय आहा तो देव आहा आसा जाल्यार खंय आहा म्हाका कित्याक बरें केलें ना तें कित्याक बरें केलें हो मनीस 38 वर्सां 38 वर्सां थोडीशी पडून आसलो आनी जेज नाका कितें म्हणलें उठ आनी तुजें हातरूण अरे बाबा 38 वर्सां जालीं आनी तूं आतां म्हाका सांगता उठ म्हणून आतां म्हजे लायक उठूंक जाता गोठ जाल्लो आसतलो हाड कशी तिका व्हरून गोठ जाल्लो ही हाडां चलोन आसली आसतलीं कित्याक थोडे दीस तर आमी चलो ना आमच्या हाडां कितें जातात जायनाय तेका जाय जाण सांगता सकाळ फुडें उठात आनी मिसाक चलोन येयात हाडांय हाडां गोठ जाल्ली आसा ती सुट्टली मनूय हें घोट जाल्लें आसा सगळें चिंतनाच्या भारांनी काडी सगळें दुकान कोसवलें आहा तें बी पिकोवणी मेळटली हालेलुया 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 म्हणून ही इतोडी बेज जाता इतोडी आदी उदकान भरून आसली कितून भरून आसली उदकान भरून आसली आयज इतोडी उदकान खाली जाल्या तितून उदक ना उदक खंय गेलें पिकोवणीचें उदक खंय आहा आतां व्हडल्यान ताड्याची भेट दिवन देवाक आर्गां दिवया पूण आयज हें देवाचें उतर जिवें कितें हाडटलें पिकोवणी हाडटलें देखून तें तोळें पळय आहा तें तोळें सुकलां तितून उदक ना तेन्ना तें तोळें भरलेलें आसलें आतां तितून उदक ना सगळें हातोर दिश्टी पडटा कांय उदक ना सुकलोलें आहा आनी ते तोड्या देगेक एक इगोज बांदल्या आनी ते तोड्यांतले पिकोवणी हाडटलें उदक आयज इगोजेन आमचे इगोजेन पवित्र संस्कारा वरवीं आनी देवाच्या उतरा वरवीं आमकां मेळटा हालेलुया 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 38 वर्सां पडून आसलो एकाच घोडयेक तेणें जेजू कितें म्हणलें उठ कितें म्हणलें उठ आनी ते घोडयेक तो उठलो आनी आपलें हातरूण 38 वर्सां उपरांत ते हातरूण घेतलो आनी लागलो चलोवंक बाबा न्हू आमची गोंयकार भयण जायत पाटी आयल्या ती हांगासर खरें हांव जिवितांत सगळें सांडलां जिवितांत सगळेंच सांडलां म्हाका खंयच्यानूच वाट दिसना फादर एक बावडे अशें दिसता कांय ना जिवितांत कांयच ना सगळ्यो वाटो बंद सगळीच वाटो बंद आनी ताका लागून आनी पाट सांगलें हांवें ताका लागून हे भयणीन चिंतलें गोरकार तरणाटो जाणटो न्हू ल्हान भुरगीं आसा एटॅक येयलो काळजाचो एटॅक येयलो आनी एटॅक येयलो आनी आतां खंय वेतलो घरान भुरगीं उपाशी पडटात फादर जायते धंदे हिंगा केले ताणें पूण तातूंत बी ताका जूयत मेळ्ळें ना फादर कितें करूं आगो बाय हांव कितें म्हूण सांगू कोणाची पातये तेजी वाटो आसा देखून हे भयणीन चिंतलें हांव परदेसान वेतलें आनी भुरग्यांक गोरकार पोवनी
आनी तितले बाडे SSC फेल भुरग्यां बी शिकोवपाक जाय SSC फेल म्हणटरी आमचे डायरेक्ट एक फावटी गोंयान सावन फ्लायट वचूंक मेळना आनी एजंट आनी कितें करून घालतात ते 2 फावटी एअरपोर्टार सावन पोतून आयले 2 फावटी एअरपोर्टार वेता थिंगसान जायना पोतून येयले आतां रिसंटली 2 दीस फाटी गोंयान सावन पोतून भायर सरले देवा तूं पाव फ्रायडे दीस फ्रायडे देवा तूं पाव फादर 2 फावटी म्हणजे आकांत अटॅक येवपाचो जालो फादर म्हाका एअरपोर्टार सावन पोतून येता हांव फादर हांव नोको कितें करचें तें भुरगीं उपाशी पडटात घरकारा कडेन कांय जायना कितें करूं फादर आनीक फादर आतां हांव सारजा पावलां आनी आतां सारजा सावन ते दुबाय वचपाचें सारजा एअरपोर्टार ताका बाबा धरून दवरलां डॉक्युमेंटा लागून धरून दवरलां फादर हांव नोको माग आमचे खातीर आगो बाये तूं नोको आनी हांव बी नोको पूण देव जाणा देवा उतराचेर भावातूर ही वाट तुजी जाय ती काळोखाची कोश्टांची कसली वाट काळोखाची कोश्टांची कितले भोगले जाण बाबडेन बोंग दिसलें जाय जाणां भोगतात बोंग दिसलें ही वाट काळोखाची निराशेपणाची आनी आतां कितें एअरपोर्टार धरून दवरल्यात आतां सारजा वचपाची एका दुबाय वचपाची वो पोतून गोंयान धाडपाची ना फादर हांगासर असले एका बोडकोडीन लेगून घालूंक फावता आमी घोडी बोडकोडी पडत जाल्यार नोको फादर बाय देवाची विश्वास दवर जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12 जुवांचे शुभवर्तमान 8वा आवेसूर वडी 12 उपरांत जेजून नव्या लोकां कडेन उलोवन म्हणलें कितें म्हणलें जेजून हांव संवसाराचो उजवाड कितें म्हणलें हांव संवसाराचो उजवाड व्हडल्यान हांव संवसाराचो उजवाड कोण तो हांव जेजू संवसाराचो उजवाड जेजू फक्त गोंयकारांचो उजवाड न्हय जेजू फक्त भारतीय नागरिकाचो उजवाड न्हय जेजू फक्त एशियाचो अमेरिकाचो न्हय जेजू हांव संवसाराचो उजवाड मागीर म्हजो पाटलाव करता तीं काळोखान चलची नात पूण तांकां जिविताचो उजवाड आसतलो म्हजो पाटलाव करता तांकां ती काळोखान सांडची नात पूण तांकां जिविताचो उजवाड आसतलो हालेलुया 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 म्हणटरी जेजूचो पाटलाव करतलीं क्रिस्तांवां जेजूचो पाटलाव करतलीं क्रिस्तांव न्हय तीं बी जेजूची भावां धरतलीं तांकां कोणा जेजू सांगचो ना अगो बाये जेजूचे विश्वास दवर कोणाचे विश्वास दवर जायत वेळ बसयली आतां ताचे मुखार 2 वाटो मेळटात एक वाट बोणकोणी वचपाची एक वाट वचपाची बोणकोणी वचपाची नको कितलीं वर्सां
दुसरी वाट मातशी धाकटी मुट्टी पोतून गोंयान धाडून दिली जाल्यार आनी तिसरी वाट खंय वचपाची दुबाय वचपाची अगो बाये जेसू बरी ती वाट आयज दितलो तुका फोन करून बावडे रडटात आयज जेसू बरी ती वाट दितलो कित्याक जेजू वाट सत आनी जिवीत आनी मागीर आमी रिती सुरू केलो आनी हांव आयलो वतून वेता म्हणल्यार वतून मॅसेज घालून दवरल्या फादर देवान बरी ती वाट म्हाका दाखयली आनी हांव आतां दुबाय पावलें हालेलुया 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 आनी शिकून आनीक भयण फादर म्हाका मातशें देवाचें उतर शिकोया हांव क्रिस्तांव न्हय पूण हांव तुज्या रितीराक येता हांवें जायतें अणभवलां दुखूय अणभवलां पूण म्हज्या जिवितांत आजून उजवाड मेळ्ळो ना फकत सगळेच वाटांनी कितें मेळटा काळोख निराशेपण पूण म्हाका मातशें उजवाड दिया फादर तुजे लागीं आहा तो तुजे लागीं तो उजवाड आसा म्हाका थोडो दी आं चाह दी बाबडे चाह दी आगो म्हजे लागीं ना गो उजवाड कोणा लागीं आहा देवाच्या उतराचेर तूं वाचीत राव फादर जायत्यो आडखडी येतात वाचपाक गेले जाल्यार जायत्यो क्रिस्तांव न्हय ती पूण घरान आहा ती बी आडखडी हाडटात कितें वाचता आसतना आनी आमकां आडखडी ना पूण आमकां वाचपाक जायना वो नाका आमकां तेजी घरान आडखडी आसा कित्याक हाडले ते हांगा हे हो बूक हांगा कित्याक हाडला कोण म्हणटात उडय भायर वाचूंक मेळना अगो वाचलो देव वाट कोत्तलो तुका देव उजवाड दितलो तुका हे देवाच्या उतरा वरवीं देव उजवाड दितलो तुका आनी देवान उजवाड दिलो आनी रिसंटली थोडे हे जाले तेणें उजवाड घेतलो आनी सगळे आडकडची चुयत व्हरून देवा उतर उदीक वाचून तेणें कांय दिसां फाटीं बाथरूम घेतलो हालेलुया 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 आनी इतली खुशाल फादर तुमचो उजवाड म्हाका मेळ्ळो हांव खुशाल उजवाड तुमचे कडल्यान म्हाका मेळ्ळो तो हिंगाच उरलो ना म्हजें घर उजवाडान भरलां म्हजें घर उजवाडान भरलां आनी देवाच्या उतरान म्हाका सांडलें ना म्हाका तुमच्या रितीराक येवंक जाय आसलें पूण म्हाका मेळो नासलें घरांतलीं धाडना सोडिनासलीं पूण देवान सगळ्यो वाटो उक्त्यो केल्यो कित्याक जे देवाचें उतर म्हज्या पावलांक उजवाड जालो देवाचें उतर म्हज्या पावलांक कितें जालें उजवाड जालो Book of Psalms, Psalm 119, verse 105. Page number 1040. एक 1040 म्हज्या पावलांक तुजें उतर उबारलेलो दिवो म्हजे फाटल्यान म्हणत म्हज्या पावलांक तुजें उतर उबारलेलो दिवो म्हज्या पावलांक तुजें उतर उबारलेलो दिवो सगळो काळोख पयस करपी देवाचें उतर पूण म्हज्या पावलां तुजें उतर उबारलेलो दिवो वयर दवरता आमी दिवो वयर दवरता
चिल्लो तो दिवो वयर दवरता तितलो जो उजवाड कितें जाता चड पयस पावता. लायटीचो बल्ब काडलो हिंगा दवरलो हिंगाच उजवाड पडटलो. चितलो तो वयर काडटा हांव तितलो कितें पडटलो उजवाड पडटलो. देवा उतर वयर वयर दवर. तुज्या जिवितान तुज्या घरान तुज्या वावरान कितें पडटलो उजवाड पडटलो. मागीर वर्स 107 सगळो आकांताक सांपडला. सगळे आट्या बिट्याक हांव सांपडला. सगळो आकांताक हांव सांपडला. सर्वेस्परा तुज्या उतरान म्हजो जीव सांबाळला. तुज्या उतरान म्हजो जीव सांबाळ. हालेलुया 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 हालेलुया. बाबून आमी खुशाल जावया. देवा उतर आयकून खुशाल जावया. आनी देवा उतर आमच्या जिवितान घेवन पयशां वयशा अदीक व्हरता तें. भांगरावून अदीक व्हरता तें. वखदावून अदीक व्हरता तें. तें आमकां जिवन करता जिवीत दिता. तो देव आपल्या उतरा वरवीं आमचे लागीं उलयला. थोडोच वेळ आमचे दोळे बंद करुया. दोग उद्देग एका मनाची एका काळजाची जावन तुम्ही बाबा लागीं कितें मागीर जाल्यार असो बाप तुमकां दिल्या बरोबर रावचो ना. हे वेळार देवाची उतर आमच्या काळजान आमच्या मनान आमच्या जिवितान आमच्या घरान आमच्या दुकान आमच्या पिढीन आमच्या एकसूरपणान आमच्या वस्कोतायेन ते घेवंक दोनी आमकां बोल दी. हे वेळार सगळ्या पिडेवंतां खातीर मागीर कॅन्सर ट्युमर कोविड-19 ओमिक्रॉन कोणाक थंडी जोर हाडांची काळजाची नाकाची कातीची किडनीची पांयाची तकलेची दोळ्यांची हातकड्यांची खंयचेय सांद्याक की पिडा जाल्यार ती तुज्या रगतान धुवन काड.
दुनिया तुका उबारता दर एक राष्ट्राच्या फुडाऱ्यांक भशेन भारत देशाच्या फुडाऱ्यांक एक राज्यान शांती संस्कार आसा खंयचोय धर्म जावं एकट्याक आपलो धर्म पाळूंक आमच्या राजघटनेन अधिकार दिला आपल्या धर्मा प्रमाणे शांतीन समाधानान जिवूंक ह्या देशान रावतल्या सगळ्या मनशांची शांतीचो आत्मा वतय म्हणून मागता खोटेपणाचे आत्मे पयस करून तुझें बोड मागता दुनिया तुका उबारता सगळ्या दोतोरांक नर्सींक पुलिसांक हॉस्पिटलान वावर करतल्या ते भशेन कोविड-19 एपिडी खातीर झुजतल्या झुजाऱ्यांक जो पवित्र आत्मा मागता आमच्या कुटुंबां खातीर मागता कुटुंबांनी रावतलीं भुरगीं तरणाटी जाणटी अपंगूळ आवय बापूय गो बायलां परदेसान वावर करतलीं बोटीचेर वावर करतले कितलेच भाव आमचे पॉझिटिव्ह जाले ते भावांक हे वेळार दुनिया तुज्या हातान घालता Jesus, tus casa, tus mozora, Jesus, raya chora, दुनिया सगळे वेळार सुखी स्वती तुस म्हाका सांबाळटा तुस सगळ्या वायटा विघ्नांतल्यान निवारता देखून दुनियाक उलो करून म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र आसा तुझें रायज समकें येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत आसा आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमची चुकोल्यां बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार हे वेळार दुनियेचो आशिर्वाद आमचेर आमच्या देशाचेर आमच्या राज्याचेर आनी केळी भशेन जी बाबणां कोवीड पिडेक सांपडल्यान तांचेरूय आमी मागुया